येवकार हा समृता खणगावकर, सुरेख पळयचे हेडलायन्स। म्हापसा मार्केटात आशिल्ल्या एका पोरण्या इमारतीचे स्लॅब कोसळिल्ल्यान विक्रेत्यांच्या जीवाक जाला धोको निर्माण। नगरपालिका फकत एकठांय करता कर, पूण सर्व्हिस दिवपाक फाटी कित्याक? म्हापशेकारांचो प्रस्न। कासवाडो तळावले वाठारात 350 वर्सांचे पिपळाचे झाड कोसळ्ळें 2 घरांचेर। दोनूय घरांचेर जाला बरेंच लुकसाण। राजकीय पातळीर चल्ला युद्ध। आरजेपी आनी काँग्रेसीचो चल्ला आरोप प्रत्यारोपांचो खेळ। हातूंत भाजपा मारतलो हात काय 2027चे विधानसभा वेंचणुकेचे फाटभुंयेर चल्ला साजिश? गोंयकारांक पडला प्रस्न। पेडण्या न्हयबाग जंक्शनार घडल्यात कितलेशेच अपघात, पूण अजून मेरेन ह्या जंक्शनाचे प्रस्न लागना सारखे तडीक। कितलेशेच दीस जाले ह्या जंक्शनार सिग्नलांचो चल्ला आपालिपाक खेळ। लोकांक सोंसचे पडटा त्रास। आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान। म्हापशा वाठारांतल्यो चडश्यो इमारती म्हाताऱ्यो जाल्या। म्हापसा मार्केटात आशिल्ल्या एका पोरण्या इमारतीचे स्लॅब कोसळिल्ल्यान विक्रेत्यांक भय निर्माण जाला। नगरपालिका फकत कर एकठांय करता, पूण सर्व्हिस दिवपाक फाटी कित्याक सरता? एक दीस तरी म्हापसा मार्केटात आमदारान इंजिनियरांक घेवन पळोवणी करची आनी लोकांची समस्या जाणून घेवची। म्हापशेकारांचे घराणे पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। आयज म्हापसा मार्केटान जे चण्याचे फामाद अशे खर्न आसा त्याच्या फाटल्यान जी नगरपालिकेची बिल्डिंगो आसा त्याचो एक स्लॅब कोसळ्ळेलो आसा। कांय दिसा पयलीं थंयसलोच आनी एका बिल्डिंगेचो स्लॅब कोसळ्ळो। आयज आमी हांगा पळोवपाक शकता, हांगा खुबशे वेंडर्स जे आसा ते भाजी विकपाक हांगा बसता, फ्रुट्स विकता। सुदैवान आयज हांगा कोणाक कसलीच इंजरी जावं ना। जर कोणाक कसली दुखापत जाल्ली जाल्यार हेका रिस्पॉन्सिबल कोण आसतलो आशिल्लो? आयज नगरपालिकेन खंय तरी इनिशिएटीव घेवन ज्यो अश्यो हांगा कॉलॅप्स जावपाच्या मार्गार ज्यो बिल्डिंगो आसा त्यो आयज खंय तरी तेंच्यांनी डेमोलिश करपाक काडपाची गरज आसा। तशेंच हांगा जे फ्रूट वेंडर बसता तांकां हांगा कसलीच सेफ्टी ना। सो ऑथॉरिटी कडेन मागणी आसा की जाता तितल्या बेगिना आयज हेचेर कारवाय करपाची गरज आसा। रात्री जाले वाटता रातच्या टायमार म्हाका सांगया पडत आसता हे आतां इतलेच पडले आज पयलीं एकदां पडले आनी आतां एक पडले। हय तकलीफ जायत आसा ह्याक तांकां हें करूंक जाय। आतां म्युन्सिपालिटी बी तुमी सांगला? म्युन्सिपालिटी अजून सांगूंक ना, सांगूंक खबर ना। हे बिल्डिंग एक्चुअली पयलींची आनी सारकी बॅड कंडिशन आहा। हेजेर म्युन्सिपालिटी मेंटेनन्स बी करना एवरी इयर? कांयच करिना। तुमचे टॅक्स फारीक करता तुमी एवरी इयर? तुमच्या म्युन्सिपालिटी कडेन मागणी कितें? म्युन्सिपालिटी आसा तेंच्यांनी रिपेरिंग करूंक जाय तेंचे घेवन। आतां कांय ना कांय तेंच्यांनी करूंकच जायना, तर कशें जातलें? पडत रावल्यार तुमचे कपाळ पडले जाल्यार कितें जातलें? कितें म्युन्सिपालिटी कोणाक पळयतली? गिऱ्याक येता। म्युन्सिपालिटीक आमी सांगता रिपेरिंग तरी करून हें करात कितें तरी घेवना। रिपेरिंग करून तरी लोकांक हें करून सेफ करा इतलें आनी कांय ना। खरें म्हणल्यार ती जी आमी पळयली मार्केट हे जवळ जवळ पोर्तुगीज टायमार म्हणजे 80 तरी वर्सां जाली त्या मार्केटाक, त्या बिल्डिंगेक। पूण थंय पळयत जाल्यार थंय त्या बिल्डिंगेचे तशे कुडके पडना। पूण हे अर्द्यान सुद्दां न्ही, ह्या बिल्डिंगेक चडांत चड 20 वर्सां जाली आसतली। पूण 20 वर्सां जावन हाजे वत्ता थंय कुडके पडटा, वत्ता थंय स्लॅब पडटा। ही बिल्डिंगूच डेंजरस ना, जेंचे लोक वता। कारण पळय एका सायडीन आसा आमचें पोन्ने मार्केट आनी ह्या सायडीन नवे भाजीचें मार्केट आसा। सो आतां हांवें सुद्दां पळयलां की खुबशीं बायलां किंवा कोणी येता ते तेवटेंतल्यान ह्या मदल्या वाटेंतल्यान क्रॉस करून त्या मार्केटान वता। कोणाचें वयर लक्ष नासता, झप करून एक येदोसो सुद्दां स्लॅबाचो कुडको सकयल्लो पडत कॉन्क्रिटाचो जाल्यार फक्त इजाच न्ही, जाणटी बी बायल आसा जाल्यार मरूंक शकता, अशी परिस्थिती हांगा आसा। पुणून हाजें जें गांभीर्य आसा ते म्युन्सिपालिटीक तांकां पडिल्लें ना। तांकां खबर म्हणजे ते तकलेनूच घेना आनी खबर आसून संवेदनशीलता आमी म्हणटा पळय, सेन्सिटिव्हिटी, ती खंय तरी ह्या इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हांची ना जाल्या। कावन्सिलर जावं किंवा म्हापशेचो आमदार जावं, हांकां म्हापशेचो आमदार तर म्हाका दिसना, हांवें फाटीं सुद्दां म्हणलां खुद्दां की म्हापशेचो आमदार केन्नाच बाजारान येना। ताणें केन्नाच बाजारान पांय धरूंक ना। हांवें ताका पयरूय सांगलां, आतांय तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगता, म्हापशेच्या आमदारान ह्या निमित्यान तरी बाजारान येवचो आनी अख्खो बाजार भोंवन पळोवचो, 1 तास घालय तुजो आनी अख्खे म्हापशे इंजिनियरांक घेवन भोंव। कित्याक ही जी बिल्डिंग्यो आसा हाजी स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी काडप ही आज अत्यंत गरजेची आहा।
म्हाका दिसना हे स्ट्रक्चर म्हणजे स्टेबल आसा कशें. म्हणून ते जीईसी किंवा खंयच्याय गव्हर्नमेंट जे इन्स्टिट्यूट आसा जे स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी काडपाचें काम करता तांकां कॉन्ट्रॅक्ट दिवन हे बिल्डिंगेंची सगळ्यांचे ऑडिट करपाची आज गरज आसा. आनी हांव मागता म्युनिसिपालिटी कडेन चीफ ऑफिसरा कडेन मागता, कित्याक आतां ते म्युनिसिपालिटी कावन्सिलरांक सांगून व्हरता ना ते आतां इलेक्शनाच्या हातून बिजी आसतले आनी तांकां फक्त इलेक्शन जिखप आनी कितें हरप तातूंतच ते आसता इलेक्शनान. तांकां लोकांचें पडिल्लें ना. म्हणून हांव चीफ ऑफिसरा कडेन मागता, कारण तो गव्हर्नमेंटाचो ऑथोरायज मनीस थंय बसला. हांव चीफ ऑफिसर जो आसा ताजे कडेन मागता की ताणें बाजारांत टीम घेवन येवची आनी हांगा इन्स्पेक्शन करचें. आमदाराकूय एक लेटर ताणें करचें आनी आमदारा बरोबर इन्स्पेक्शनाक येवचें आनी हाची स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी काडची. कित्याक हांगाच न्ही ते चोणेकाराच्या फाटल्यान आमी पळय फाटीं थंय जेन्ना स्लॅब कोसळिल्लो सकयल्लो पोर्शन पडिल्लो, आज जर पळयत जाल्यार तिची चिमणी आसा फाटली ती ताजेर मावंड केल्ली आसा. म्हणजे फाल्यां जर तो स्लॅबाचो पडलो जाल्यार आतां पातळ उरला तें, फक्त लोखंड दिसता आनी वयर ते तात्पुरते शेण सारिल्ल्या भशेन शिमीट आसा. फाल्यां ते पडटना अख्खी चिमणी घेवन पडटली आनी व्हडली दुर्घटना थंय जातली. म्हणून हांव मागता की हाची बेगीनूच हे गांभीर्य लक्षांत घेवन चीफ ऑफिसरान तरी मार्केटान व्हिजीट करून हे जाग्यार घालचें. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, समरिता खणगांवकार आणि सानिका नागवेकर. या काँग्रेस आणि आरजीपीच्या झुजाक लागून विरोधकांमदी फूट निर्माण झाल्या. या भितरल्या झगड्यांक लागून 2027च्या विधानसभा वेंचणुकेत भाजपात चान्स मारतलो, पळोवया. दक्षिण गोंयचो खासदार कॅप्टन विरियाटो फर्नांडिसान गोंयचे आणि गोंयकारांचे चिंतून न्हू जाल्यार स्वताचे चिंतून काँग्रेसीच्या हातान हात घालून आपली कारकीर्द फुडें व्हरपाचेर भर दिला. आदी काँग्रेसीक धू धुले, आता तांचेच बरोबर गोंयची नासाडी करपाक उठला. पिरणाच्या विशयार घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेन विरियाटोन कसलीच जाप दिवंक नाशिल्ल्यान आरजीपीन पत्रकार परिशदेन कॅप्टन विरियाटोक उजरावन काडले. पयर आमची पिरणाची प्रेस कॉन्फरन्स जाल्ली तेन्ना आमी थोडे क्वेश्चन कॅप्टन विरियाटोक केल्ले आनी ते क्वेश्चन जावन आमी एक्सपेक्ट केल्ले की तेज्या कडल्यान थोडे आन्सर आमकां मेळटले आनी आन्सर गोंयच्या लोकांक मेळटले म्हणून. पूण पळोवपाक जर गेले जाल्यार हे आन्सर कांय लोकांक मेळोंक ना. पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स जाली आनी तेजी जी स्टायल आसा घुंवडोवन गजाली करपाची ते सगळे घुंवडोवन तेणी आन्सर दिले. गोंयचो आवाज फॉर्म जाल्या उपरांत ते काम जेन्ना चालू जालें तेन्ना एक मेन मिटींग जाली, पयली मिटींग जाली लोहिया मैदानाचेर 27 एप्रील 2018. ह्या दिसा लोहिया मैदानाचेर मेगा मिटींग जाली. ह्या मिटींगे दीस रिजनल प्लॅन 2021 हितून कोणे कोणे आपले लँड कन्वर्जन केल्ले, स्पेशली जे पॉलिटिशियन्स आसले, जे एक्टीव पॉलिटिशियन्स काँग्रेसीन आसले तेन्ना, BJPन आसले, गोवा फॉर्वर्डान आसले, ह्या सगळ्यांचे लँड कन्वर्जनाचें एक्सपोज करपाचें काम लोहिया मैदानाचेर ते दीस जाल्लें. आनी हेका लागून एक टीम, गोंयचो आवाजाची टीम ही कंटिन्युअस ह्या डिफरंट गजालींचेर काम करताली, डेटा रिसर्च करताली, एनालिसीस करताली आनी ते जावन एक प्रेजेंटेशन, फायनल प्रेजेंटेशन रेडी जालें. आनी त्या दिसा तें प्रेजेंटेशन जे लोहिया मैदानाचेर प्रेजेंटेशन जालें तें प्रेजेंटेशन म्हाका करपाची संद मेळ्ळी. आनी तें प्रेजेंटेशन ते पॉलिटिशनांक नांवां घेवन आनी तेंचे प्रॉपर्टीचे सर्वे नंबर, प्रॉपर्टीचे तेचे रिजनल प्लॅनाचे कन्वर्जन प्लस ती प्रॉपर्टी ऑन ग्रावंड गुगल अर्थाचेर कशी दिसता हें सगळें दाखोवन तें प्रेजेंटेशन त्या दीस जालें. मनोज परबान कॅप्टन विरियाटोक उजरावन काडिल्ल्यान काँग्रेसीन पत्रकार परिशद घेवन मनोज परबाक जाप दिली. एक तो इन्सिडंट घडलो आनी मनोज परबान जो आमचो TV कॉस्टिटींतलो असनोरचो सुपुत्र हेजेर जे एलिगेशन केलें त्या बद्दल खूब वायट दिसलें. कारण तेजी जी भाशा आसा ती तेका सोबत ना. कारण तो एका पक्षाचो आतां लिडर आसा, गोल्यान सोल म्हणटा तसो त्या पक्षाचो आसा, तरी तेणी जी भाशा वापरता, पाड घातलें किंवा असले जे वर्ड्स वापरता ते पळोवनूच वायट दिसता. आनी कालचो जो इन्सिडंट पळयलो जाल्यार तेणी सरळ विरियाटो सराचेर एलिगेशन केलें. विरियाटो सर हो आमच्या मागण्या खातीर, आमच्या म्हणण्या खातीर त्या पिळणाची जी
ज्या लोकां कडेन आमी प्रोग्राम दवरलो 30 तारखेक तेजे सत्कार करपा खातीर, कारण तो आमच्या अस्नोडचो आसलो म्हणून आमी तेजो सत्कार दवरलो. म्हणून आमकां पिर्णा आमी सगळ्यांक इन्विटेशन दिवपाक गेलो. तेन्ना इन्विटेशनाच्या टायमार आमच्या त्या लोकांनी, पिर्णाच्या लोकांनी ताका मुद्दाम म्हणून आपयलो. 2021 जेन्ना रिजनल प्लॅन जाल्लो, त्या रिजनल प्लॅनका दिगंबर कामतीच्या टायमार तो प्लॅन जालो खरो, पण प्रत्येक पंचायतीक तो धाडलेलो आनी पंचायतीन थंयसर तेंचेर ऑब्जेक्शन घालपाक किंवा तेंचे व्ह्यूज मांडपाक ते पंचायतीक प्रत्येक धाडलेले आसले. त्या वेळार ऑब्जेक्शनां घालूंक जाय आसली किंवा घालूंक ना, ओके, तेजेर तूं आवाज करताय बरोबर आसा, पण तूं जे आतां तो कनेक्शन रिजनल प्लॅनचा जो कनेक्शन आयच्या डॅमोलिश ऑर्डरीचेर उलयता तेन्ना तुका हांव सांगूंक सोदता, ही जी ऑर्डर आसा ही हायकोर्टाची ऑर्डर आसा. ही हायकोर्टाच्या ऑर्डरी वचून हें डॅमोलिश जावपाचें आसा. दुसरो पॉयंट तेणी घेतलो की विरियाटो सर आमच्या काँग्रेसान भितर सरलो, कारण स्वार्था खातीर सरलो, ताका तिकेट मेळपाक जाय म्हणून सरलो. तर तुका सांगूंक सोदता आमी, विरियाटो सर आपूण स्वता सरोंक ना, ताका लोकांनी डिमांड करून ते लोकांच्या मागण्या खातीर तो ते काँग्रेसान येयलो. विरियाटो म्हणटा पळय तो गोंयचो लिडर, ताका सावथानूच न्हू, ताका लोकांनी नॉर्थाचे लोक सुद्दां थंय गेल्ले ताका निवडून हाडले. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आणि सानिका नागवेकर. पेडणेचे रस्ते आदी सावन आपल्या गुणांक लागून बरेच फामाद आसा. नयबाग जंक्शन हातूंतलेच एक. ह्या जंक्शनार कितलेशेच जीव घेणे अपघात घडल्यात, पूण अजून मेरेन ह्या जंक्शनाचे प्रस्न सारके तडीक लागना. कितलेशेच दीस जाले ह्या जंक्शनार सिग्नलाचो आपालिपाक खेळ चलिल्ल्यान लोकांक बरोच त्रास सोंसचो पडटा. आतां हे सिग्नल जाग्यार पडपाक कितलो तेंप लागतलो हो काळच सांगतलो. पळया संदीप कामुलकराचो रिपोर्ट. तुम्ही पळयता हे नयबाग म्हणटा ते जंक्शन आमी गोवा 365 कितलोसोच बोवाळो करून हांगा सिग्नलां जाय म्हूण सरकारच्या नजरेक हाडून दिले. कारण हांगा खूब एक्सिडंट जाताले, खूब मेजर एक्सिडंट जावन खुबशे जाण डेड जाल्लेले आसा. ह्या स्पॉटाचेर सारको मृत्यूचो सापळो कसो जाल्लो आसा हो स्पॉट म्हटले. आणि गोवा 365 जेन्ना तेंचे कान उगडले तेन्ना हेंच्यांनी हाडून ही सिग्नलां घातली. पूण ती सिग्नलां म्हणजे एक मजात आहा की दिवाळी आसता तेन्ना पेट्टा, दिवाळी जाली का बंद जाता, तशें कितें तरी हेंचे आसा ह्या सिग्नलांचे. आणि सिग्नलां आतां जवळ जवळ आयचो 5वो दीस ही सिग्नलां हांवेनूय पळयल्या ही सिग्नलां की ही फाटल्या 5 दिसांक बंद जाली, 5 का 6 दिसांक बंद जाल्लेली आसा. म्हाका दिसलेले एका दिसाक बंद जावन दुसऱ्या दिसा स्टार्ट जातले, तिसऱ्या दिसा स्टार्ट जातले, पण ना. म्हाका दिसता गोवा 365 ची न्यूज पळयल्या शिवाय म्हाका दिसता हे स्टार्ट जावचें ना कशें दिसता. आणि गोवा 365 अशेच कितलेशे प्रॉब्लम्स आहा पळय ते हायलायट करता. आतां हो जो आसा तो जंक्शन सारको डेंजर स्पॉट कसो आसा आणि हांगा खरी सिग्नलां जायत, पण म्हाका दिसता दिवाळी जाल्या बरोबर ही सिग्नलां बंद जाली. आणि थंयच्यान म्हाका दिसता जे कोण ऑपरेटर आसा म्हाका दिसता ते रस्त्याचेर केन्ना येयना. एकदां सिग्नलां घातली म्हणजे तेंचें काम जालें कशें दिसता. आणि मागीर ती पेटोव नाल्यार ना पेटोव तेंकां पडलेलें ना. बेगींतल्या बेगीन ही सिग्नलां पेटची, दिवाळी परत करची हेंच्यांनी, आणि मोठो एक्सिडंट नाल्यार मोठो कितें इन्सिडंट जावच्या पयलीं हेचेर तोडगो काडचो. गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकार, समृता खणगांवकार आणि सानिका नागवेकर. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. आयज पावस पडटलो. काल हवामान खात्यान उटंगराचो पावस आनी वारे येवपाची शिटकावणी दिल्या उपरांत शिक्षण खात्यान गंभीरतायेन घेवन भुरग्यांक सुट्टी जाहीर केल्ली आनी उपरांत बरो सुको दीस पळोवपाक मेळ्ळो. पणजेत सांजवेळा 5:30 वरां मेरेन फकत 9.6 मिलीमीटर पावस पडलो, जाल्यार हेर वाठारांनी उण्यांत उणो पावस पडिल्ल्यान बेरेस्तारा घोग्यांनी पडिल्ल्या पावसा उपरांत गोंयाक थाकाय मेळ्ळी. फकत सांगे आनी धारबांदोड्या व्हड प्रमाणात पावस पडलो. म्हणटकच आयज आमी कितें अपेक्षा करूंक शकतात? पावस पडटलो काय ना? खरें म्हळ्यार
गोंयांत पावस कसो आडोवप हाचे विशीं सध्या सोशल मिडियाचेर मीम व्हायरल जायत आसा. ती म्हळ्यार इश्कोलांक सुट्टी दिवप आनी पावसान विसव घेवप. गोवा 365 खातीर अरुण नायक. शेनवारा फांतोडेर कासवाडो तळावले वाठारात 350 वर्सांचे पिंपळाचे झाड 2 घरांचेर कोसळ्ळे, जाका लागून दोनूय घरांचे बरेंच लुकसाण जाला. बरें म्हण बरें, ह्या घडणुके वेळार ह्या घरांत कोणूच नाशिल्लो. फोंडा उजो पालोवपी दळाच्या पंगडान घडणूक थळार धांव घेत घरावयले झाड नितळ केले. पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट. राती 2 सुमार हांगा तळाव कासा म्हणटा तें दुर्भाट कासा म्हणटा तें हांगा एक पुरसाचें देवूळ आसा, थंय एक पिंपळाचें झाड पडलेलें आसा आनी झाड पडून हांगा 2 घरां जीं आसा ती सारकी डॅमेज जाल्लीं आसा. हें झाड बरें वर्सांचें, खूब वर्सां पयलींचें आनी ते ताजी पुजाय बी करता अशें म्हणून आयकूं येता. जर अशीं झाडां जर पडलीं आनी अशीं ही घरां जीं आसात ती सगळीं लागीं आसात आनी सगळ्यांक खूब डॅमेज जावपाक शकता. पूण हें झाड एकूच 2 घरांची पडून हें डॅमेज जाल्लें आसा. आयज हो जो पिंपळ पडला 2 घरांचेर, म्हाका दिसता जवळ जवळ म्हाका दिसता 300-350 वर्सांचो पूण आसतलो तो. केन्ना पडलो? जवळ राती 1:30 सुमार कितें मागीर कितलो लॉस जाला? लॉस कितें जाला? कितलीं घरां गेल्या? 2 घरां गेल्या. हां. एक रामदास भिकून नायक आनी नरशिंव तो जो मडगांव रावता. कोण आशिल्लीं घरां? घरां कोणूच नाशिल्लीं, 2 घरांनी कोणूच नाशिल्लीं. हे आयले घरास ते धारबंद रावता ते येयले आतां आनी तो नरशिंव म्हणटा अजून येवना. हय, फायर बीन डिपार्टमेंट येयल्लो, राती येयल्ले. ते आमी फोन केलो तेन्ना रोखडे येयले, ते बरें हें दिलें तेंच्यांनी, जाता तितलें तेंच्यांनी येवन ते क्लीन केल्ले तेणी. सो आतां आनी परत सकाळीं येयल्ले ते. सो आतां परत आनी कितें मॅशीन हाडपाक गेले, JCB हाडपाक गेले ते आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे बीन मनीस येयल्ले. सो ते स्पार्क्स बीन जाले आनी उज पेटलेलो 2-3 फावट. सो ते येवन ते कट बीन करून गेले, लायन सेपरेट करून गेल्ले, डिस्कनेक्ट करून गेले ते आमचे घर. सो ते ऑलमोस्ट तेणें सांगलां की डॅमेज जालो म्हणून फाटल्यान सुद्दां ही अख्खी कंप्लीट डॅमेज जाल्ली आसता. भितर आमगे सामान सगळें घरांतलें, खाट आशिल्ली आनी आलमार, हय आरमारी बीन सगळी चेपली. हय डॅमेज जाली. ते आसा न्हू, सो भितर वचोन परत आनी कितें मातयेच्यो वण्टी त्यो पयलींची घर. सो आतां परत आनी कितें जाय, आनी कोणाक कितें जाय ताका भितर वचना. अशी हें दारां त्या दारां वचूंक मेळना. वचोन म्हळ्यार कितें रिस्क आसा न्हू भितर वचपाक, ते खांदो पडत म्हणून वचना भितर. काल अकस्मात रातचे 2:15 हेजे दरम्यान अकस्मात आवाज जालो. पळय जाल्यार सगळो पिको मुळा सकट पडलो आनी ते म्हजें काकाचें घर नरशिंव तळावेकर, तेजें तें घर फूल हें जालां, डॅमेज जालां, फूल वयर सगळो पडला. तशेंच ते सायडीचे शेजारी रामदास नायक म्हणून तेंचेंय घर मातशें डॅमेज जालें. ते घरा रावना हांगा? ते घरान रावना, ते काही कारणां खातीर 4 काका ते सेपरेट रावता. ते आज बंद आशिल्ले म्हणून तेंचें सामान सगळें गेलें. सामान सगळें गेलें भितर. तेंचे भरपूर खाट आनी कितें कशें आशिल्लें तें सगळें गेलें. फक्त रातची रावना हांगा रावना? रातची रावना, मदीं येवन वयताले. घर सारकेल्यार 15 दीस जाले येवन सगळें कमिटीर घर सगळें सारकेलें. सगळें काबार जालें? सगळें काबार जालें घरांत? घरांतलें सगळें गेलें. पिंपळ पडलो न्हू, सो आमचो काम आतां करपाक चालू आसा क्लियर करून. सो आमी ऑलरेडी JCB मारता, पूण आमच्या एक्चुअली ते जावचें ना. आमकां JCB आनी क्रेन जाय पडटली. एकदा व्हडलें आसा आमची इक्विपमेंटान आमचे जावचें ना. आमचे जाता तितकें काम आमी आमचें चालूच येयला. कॉल कितल्यांक आयलो? JCB हय सांगला, कन्सर्न तांकां सांगला ऑथॉरिटी. कॉल कितल्यांक आयलो? कॉल सकाळी येयल्ले. आमी आतां येयले. सो सकाळी क्रू आसलो, तेंच्यांनी काम केलां. तुमचें काम आतां आमी कंटिन्यू करता. चड डॅमेज जालें? आतां घराचे 2 घरां डॅमेज जाले. 2 घरां. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खणगांवकार आनी भक्तीपय बाळगी. फोंडेच्या बांदोड्या साफा मस्जिदी मुखार महामार्ग कंत्राटदारान बांदिल्ल्या गटराक लागून साफा मस्जिदीच्या बागेत उदक व्हांवपाक लागला. ताका लागून बागेचें बरेंच लुकसाण जाता. साफा मस्जिद तळयेतय उदक भरता. गटराचें काम अपेशीत थारिल्ल्यान उदक सांठोवन उरिल्ल्यान थळाव्यांक धोको निर्माण जावन जळारां वाडपाक लागल्या. सो पावसाचो नेट जरी जालो जाल्यार हे गटराचो जो इश्यू आसा
हो जो गटर बांदला हो जेन्ना आमी बांदताले गटर तेन्नाच हांवें तांकां सांगलेलो जे MVRचे इंजिनियर्स आसतात हांव तेंचे कडेन करता आसतना उलयल्लो की बाबा ते तुमी करतात ते गटर ताका स्लोप ना ते सगळे तुमी स्टोरेज उदक जातलें हांगा आनी तें उदक वचपाचें ना म्हणून तरी आसतना ते म्हाका म्हणटाले ते तुमको क्या मालूम है वो पानी जायगा म्हणटाले सो आमी ओगी रावले आनी हांवें कन्सर्न जो आमचो येई कोण आसा हांगा ताका हांवें सांगलें की बाबा अशें अशें आसा जेन्ना प्रेजेंटली हें उदक उरपाक लागलें आनी रस्त्यार येवपाक लागलें ताका आमी इमिजिएटली सांगलो सद्याक की बाबा हो गटर आसा हो खंय तरी मजिदीच्या प्रिमायसिसांक उदक वतलें तेंचें गार्डनिंग पिड्यार जातलें सो तेणें म्हाका सांगलेलें आपूण इमिजिएटली करता म्हणून पूण आयज पावसाचो नेट येयला आनी तेंचें खंय तरी गार्डनिंग खंय तरी पिड्यार जावपाची परिस्थिती आसा सो हे जो उदक स्टोरेज जाता म्हणजे ते गटराचें एक्झॅक्ट कितें जालें तें सांगता तुमकां हांगा तेजी डेप्थ चड जाल्या आनी थंय तेजी डेप्थ कमी जाल्या ऑपोजिट वयता न्ही उदक ऑपोजिट वयता उदक आसा तें म्हणजे तेका स्लोप जायो एक्चुअली गटर करता जाल्यार स्लोप जायो तेणी तें इंजिनियरींग तेंगेलें फेल जाला खंय तरी आनी तो गटराक स्लोप असो केला वयर केला म्हणजे तें गटर स्लोपी वचून थंय उदक स्लोप तेका मेळना उदकाक आनी तें उदक जेन्ना पावस बंद जाता तेन्ना हो गटर फूल भरोनूच उरता आनी थंय जी डेप्थ दिवपाक जाय ती तेणी डेप्थ दिवना त्या कारणान हो सगळें उदक आहा तें सगळें मजिदीच्या प्रिमायसिसाक वता खंय तरी जे कॉन्ट्रॅक्टर हांगा येतात भायले कंपनी ते गोंयांत कितें करून वता हें खूब फावटी आमकां दिसून येयलां आनी हें योग्य न्ही हांव गोंयच्या आमच्या माननीय CMाक मागणी करता की प्रत्येक कामाचेर सारकें ऑब्जर्वेशन आसचें आनी तें प्रत्येक काम सारकें जावचें कित्याक जर तुमी गोंयच्या हिता खातीर हें काम करता जाल्यार तें काम वेवस्थीत जावपाची तितकीच गरज आसा जेन्ना स्टोरेज उदक खंय जावन उरता तेन्ना ऑब्वियसली थंय मच्छर जातलेत आनी ते मच्छर खंय तरी त्रासदायक आसतले हो एक विशय जालो प्लस हो हायवे करतना आमी जायत्यो मागणी केल्ल्यो आनी त्या मागण्याचेर आमी हो हायवे मान्यता दिल्ली करात म्हणून कित्याक आमकां जो मेन रस्तो आशिल्लो हांगा एक्झॅक्ट सगळ्या कामांनी तो रस्तो तेणी ब्लॉक बंद केला आनी आमचो खंयच्यान तरी दुसऱ्या खंयच्यान डायवर्जन दिलां पूण ज्यो तेणी कमिटमेंट दिल्ले तेवूय कमिटमेंट अजून फुलफील करूना आनी हांव येणाऱ्या काळान तेंचे कडेन मागता जेन्ना हायवे हो चालू जातलो तो अंडरपास चालू जातलो तेन्ना बाकीच्यो गजाली जसो हो हांगा नेरो रोड आसा चिरपुटे जे लोक येतात शापुरांचे जे लोक मेन रस्त्यार येता तो रस्तो बारीक जाल्ले कारणान थंय 110% एक्सिडेंट जातले आयज ते बस स्टँडाचेर ट्रॅफिक कमी आसा फाल्यां ते 110% ट्रॅफिक फूल लागींची महालक्ष्मीचे सगळे ट्रॅफिक हे वटेन येतले आनी थंय एक्सिडेंट जावपाचे चान्सीस आहा हांवें तिवूय रिक्वेस्ट केले तांकां थंय आमकां मातसो रोड वायडींग करून दिया म्हणून हें आमकां तांकां कन्सिडर करचें सध्या हांगा हेंच्यांनी हायवेचें काम केलां तें गटर बांदला तें सारकें जावना तें उदक सगळें आमचे मस्जिदच्या कंपाउंडा भितर वयता मस्जिदच्या प्रेमाचे भितर वयता आनी सगळें गार्डन पेड्या जाता तांकां लास्ट इयर बी सांगलेलें हांवें पावसा पयलीं म्हणा हे वर्सा बी सांगलेलें तांकां तुज्या वटेन कोणें आजून एक्शन घेवन वतले आतां सगळें जावन गार्डन हे जाता सगळें गार्डन पेड्या जाता उदक थोडें वयता पेड्यान बी वयता उदक कितें मागणी कितें आनी कितें गटर सारकें करून दिवपाचें आनी उदक तेंच्यानी भायर उडोवपाचें भायर काडपाचें हांगा गार्डनां सोडपाचें प्रोपर गटर करपाचें तें हायवे इतको व्हडलो केला जाल्यार गटर सारकें करून दिवपा जाय तांकां आनी हेका लोकांकूय त्रास जाता येवपाक चलून येता तांकां स्पेशली गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आणि भक्तीपाय बाळगी. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. फोंड्या तालुक्यांतल्या पंचवाडी गांवांत आशिल्ले म्हैसाळ धरण 16 वर्सांत पयलेच फावट जुलय म्हयन्याच्या पयल्या सप्तकांत ओव्हरफ्लो जावपाक लागले. धरणाच्या कुशीक आशिल्ल्या वाहिनी स्पेनवेलांतल्यान उदक व्हांवपाक लागला. उदका स्त्रोत खात्यान दवरिल्ल्या म्हायती वयल्यान 2009 उपरांत इतले बेगीन धरण वयर मेरेन भरपाची ही पयलीच घडणूक आसा खंय. पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट. म्हैसाळ डॅमाक गेले ते 2 वर्सां फाटीं हे उदक हांगा सारकें सुकिल्लें म्हणजे असो सगळे प्रॉब्लेम जाल्लो पूण हे डॅमा सारकेंच प्रॉब्लेम जाल्लो उदक सारकें सुकलेलें. ताचे खातीर सरकारान एक डिसिजन घेतलेलें आसा की हांगा जे डॅम आसा हे डॅम मातशे वाडोवपाचे. जेन्ना आमी WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर हाका मेळ्ळे ताणें सांगलें की हाची हायट जी आसा ती 1.5 मिटर ती 1 मिटर अशी वाडयतली आनी उदक हांगा स्टोर करतले. ताजे कडल्यान ते वाडयलें म्हणटकीर उदकूय स्टोर जातलें आनी लोकांचो प्रॉब्लम आहा तोय बी सॉल्व जातलो. म्हणजे जशी पयलीं प्रॉब्लम जाल्लो तसो प्रॉब्लम जावची न्हू
म्हणून हाजे खातीर तेणी सद्याक आतां हे प्रिकॉशन घेतलेलें आसा. आमी जे आसात ते आतां म्हैसाळ डॅमाचेर आसात पंचवाडी आनी तुमी म्हजे फाटल्यान पळयतात की हो आतां डॅम जो आसा तो ओवरफ्लो जाल्लो आसा. पावस भरपूर पडिल्लो आसा आनी हो पयले फावटी कितें बेगीन म्हणजे सदांच जुलाचे 10 तारखेर उपरांत जातालो पूण हो 8 दीस पयलींच ह्या वर्साक फ्लो जाल्लो आसा. WRD आनी उदका विभागान धरण जलशयांतल्यान उदक काडपा खातीर फ्लोटिंग पंपाचोय उपेग केलो. शिंपणावळ कामा खातीर हाचो वापर करपाचेर भर दिवपाक जाय अशें मत WRD मंत्री सुभाष शिरोडकारान उक्तायले. आमच्या म्हजे मतदारसंघात आनी पंचवाडी गांवांत आशिल्लो म्हैसाळ डॅम जो आसा पळय तो सादारणसो 15 ml उदक आमच्या पंचवाडी शिरोडा आनीक पार्ट ऑफ बोरी अशें उदक दिता. ऑफकोर्स ताका आमी जोड म्हणून एडिशनल म्हणून आमी थोडेशें साळवेचें उदक घेतात. बोरयेच्या पुला कडेन जे अंडरग्रावंड पायप आसा तातूंत घेतात पूण सादारणशें कम्फर्टेबली उदक पावता. 2024 जेन्ना पावस सामको लेट जालो म्हणजे 24 जून पर्यंत पावस आयलो ना तेन्ना आमकां मातशी अडचण जाल्ली पूण तरी आसतना आमी ती थोडीशी टँकराचे वगैरे भरून काडली आनी साळवादी पायपलायनीचे. आतां अंदू कम्फर्टेबली हांव म्हणून की गोंय सामकें सुखप्रदेश असो देश निसर्ग सामको ओसंडून हांगसर भरता आनीक तशी पावसाची साथ मेळटा निसर्गाक. पूण एक आमी सगळ्यांनी लक्षांत घेवपाक जाय तें म्हटल्यार कितें उदक म्हटल्यार जीवन ही जल अशें म्हटलें आसा आनी तें सत्य. कारण उदका शिवाय जशें आमी हवे शिवाय 5 मिनट रावूंक शकना तशें आमी उदका शिवाय 5 दीस रावूंक शकनात आनी त्यामुळे उदकाचें संरक्षण करप उदक सांबाळून वापरप उदकाचे जे प्रयोजन आसा तें बरोबर करप हें आमी सांबाळपाक जाय. आयच्या आनी भुरग्यां भितर आनी तशेंच तरणाट्यां भितर उदका संबंदी जी निखर आसा ती लक्षांत घेवपाक जाय. त्यामुळे आमी मनजाते खातीर मनशां खातीर उदक सांबाळूंक शकतले आनी निसर्गा खातीर बी उदक म्हणजे निसर्ग इन द सेन्स बागायती शेती वगैरे हाचे खातीर उदक सांबाळूंक शकता. एकंदरीत समृद्धी उदक म्हळ्यार समृद्धी. म्हैसाळ डॅम जे आसा तें वाडोवपाचें कितें आसा तुमचें? म्हैसाळ डॅमाची चडशी उंचाय वाडोवची अशें एक हे विचार आसा. उंचाय वाडयली म्हणून आमकां पावसाचें आमी उदक सांबाळून दवरतात ऑगस्ट सप्टेंबराक तें आमकां आनी मातशें वाडोवपाक मेळटलें. विचार आसा की तें उदक थोडेशें आनी वाडोवचें म्हणजे हायट वाडोवचें. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी अरुण नायक. गोंयांत पावसाचो शिवर चालूच आसतलो. मळबात कुपां दाटतली. फुडल्या सप्तकात हवामान विभागान येल्लो अलर्ट दिला. राज्यात कांय सुवातांनी व्हड प्रमाणात पावस चालूच आसा. खर वारे गळपाची शक्यताय IMDन दिला. घोग्यांनी पावस पडपाची शक्यताय आशिल्ल्यान हवामान विभागान शेनवारा खातीर ऑरेंज अलर्ट दिला जाल्यार फुडल्या सप्तकात येल्लो अलर्ट लागू केला. आजच्या चडावत आनी उणें तापमान 28 ते 25 डिग्री सेल्सियसा मजगती आसतले. पावसाचो शिवर चालूच. शेनवारा ऑरेंज अलर्ट. मळबात दाटतली कुपां. फुडले 5 दीस येल्लो अलर्ट. खर वारे गळपाची शक्यताय. आयचे तापमान 28 ते 25 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.